दीस बुधवार, नोव्हेंबराची 12 तारीख 2025. पहिले वाचप जाणवा हे पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 6 वळ 1 तावन 11 पर्यंत. लोकांच्या जम्याचेर अधिकार चलयतल्यानो आनी आपणाकाल जायतीं राष्ट्रां आसात म्हूण गर्वान भरलेल्यानो, आयका. कित्याक तुमची पदवी तुमकां सर्वेस्परान दिल्या आनी तुमचें रायपण महोन्नतान दिलां. तसो तुमच्या करण्याची परीक्षा करतलो आनी तुमच्या योजनांची तपासणी करतलो. तुमी ताच्या राज्याचे सेवक, पूण तुमी प्रामाणीकपणान न्याय निर्णय करूंक ना आनी कायदो पाळूंक ना. देवाचे कुशे प्रमाणे तुमी चलोवंक नात, देखून तो औचित्य आनी भिरांकूळ रितीन तुमकां शिक्षा लावंक येतलो. कित्याक उंच स्थानार आसलेल्यांची कठीण झडती जातली. लानविकांक दयाळायेन बक्षणे मेळटलें, पूण बळवंतांची कठिणायेन परीक्षा जातली. कित्याक सट्टाचो धनी कोणाकच भियेना आनी व्हडपणाची तो पर्वा करिना. कित्याक ल्हानांक तशें व्हडांक तणेंच केल्यांत आनी सट्टांक एकेच रितीन तो सांबाळटा. पूण पदवेदारांची कठीण झडती जातली. देखून फुडाऱ्यानो, तुमी जाणवाय शिकच्याक आनी पातळ करिना जावच्याक हांव आतां उलयतां तीं उतरां तुमच्या खातीर सांगलेलीं म्हणून वळखून घेया. कित्याक पवित्र वस्तू पवित्रपणी सांबाळटात तांकां देव पवित्र करतलो आनी तो शिकयल्ल्यांक तांतूं आसरो मेळटलो. देखून म्हज्या उतरांक आशेवन रावा, तांचो अत्रेक करा आनी तुमकां शिक्षण मेळटलें. देवाचें उतर हें. देवाचें वडपकार. कीर्तन 82 3-4 6-7. श्लोक. ऊठ देवा आनी प्रतिमेची झडती कर. दुबळ्या धाकट्यांची आनी अनाथांची हक्कां राखा. कश्टतल्यांक आनी गरजेवंतांक सांबाळून धरा. अस्कत्यांक आनी गरिबांक सोडया. नश्ट्यांच्या पासांतलीं तांकां निवारा. श्लोक. ऊठ देवा आनी प्रतिमेची झडती कर. तुमी देव, तुमी समेस्त महोन्नत देवाचीं भुरगीं, अशें हांवें तुमकां म्हळें. तरी हेरा मनशां परी तुमी मरतल्यात, खंयच्याय कुंवरा परी तुमी सकल्या पडटल्यात. श्लोक. ऊठ देवा आनी प्रतिमेची झडती कर. उद्गार. आलेलुया, आलेलुया. सर्व घडितांनी देवाक अर्घां दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान आसलेल्या तुमचे थावन हेंच देव विसारता. आलेलुया, आलेलुया. शुभ वार्ता. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 17 वळ 11 तावन 19 पर्यंत. तवळ जेजू जेरुसलेमाक वचूंक म्हूण समारिया आनी गलिलिया प्रांताच्या गडी लागशिल्ल्यान चमकतालो. तो एक हळ्ळेंत रिगतना 10 जाण कोडकार ताका मुखार मेळ्ळे. पयस रावन व्हडल्या तळ्यान बोब मान ते म्हणाले, जेजू, मेस्त्री, आमची काकूट कर. तांकां पळोवन जेजून म्हळें, वसा आनी तुमकांच याजकांक दाखया. वेता वेता ते नितळ जाले. तांचे मदलो एकलो आपूण नितळ जालो तें पळोवन व्हडल्या तळ्यान देवाक वर्णित पाटी आयलो आनी जेजूच्या पांया मुळान सरपुडोन ताचो उपकार बावडूंक लागलो. तो एक समारियागार. जेजून ताका सवाल केलें, 10 जाण नितळ जाल्ले न्ही? हेर 9 जाण खंय आसात? ह्या परगाव्या शिवाय पाटी येवन देवाक वर्णितलो हेर कोणूच ना जालो काय? उपरांत जेजून ताका म्हळें, उठ आनी तुजी वाट धन चल. तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. देवाचें उतर हें.
वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. हर एक मनीस जल्मतावन मोरा पर्यंत देवान केल्ल्या सर्व बळपणापासून ताचो उपकार आठयता. उपकार आठवणी मनशाच्या काळजाचो एक खरोशे गुण. आयचे सुवार्तेंत जेजू गलिलिया आनी समारिया मध्ये पाशार जाताना 10 जण कोडकार मेळ्ळे जेजूक. जुदेव आनी समारियागारामध्ये संबंध बरो नासलो तरी कोडकारामध्ये एकलो समारियागार आसलो. जेजून 10 जण कोडकारांक आपण गूण केले आनी 10 जण नितळ जाले. समारियागार आपूण नितळ जाल्लो पळोवन व्हडा ताळ्यान देवाक वर्णित पाटी आयलो आनी जेजूच्या पांयांक पडोवन सर पडोवन ताचो उपकार बावडूंक लागलो. देवाक दिनवासूंक बरें काळीज आनी मौन जाय. काम जालें वयस मेलो म्हणली सांगणी आमी आयकल्या. आमकां जाय आसलें तें मेळटा पर्यंत आमी मागता, तें मेळटस आमी विसरता. हें मनशा जिवितांत स्वाभावीक. ल्हान तावन रक्षण दिल्ल्या देवाक, पालन पोशण केल्ल्या आवय बापयक, गरजे वेळार आमचे जिणेंत, शिकपांत, वावरांत, आकांतावेळी कुमोकू सेवा दिल्ल्या शिक्षकां, धार्मिकां, शेजारी, इश्ट मंत्रांक बिलकुल विसरूंक नजो. किंग लियर नाटकांतले उतर. सोरपाच्या विकाळ दांताप्रास सड तोपचे अनुपकारी मनीस. सदांच तांणी केल्ल्या बरेपणाक उपकार बावडूंक उगडास दवरीचे. म्हज्या आत्म्या सोम्याक संतोषान स्तुती दी आनी ताची बेसावां केदींच विसरा नाका.